एक्साइज डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना की बऱ्याच जाणांनी रेवेन्यू कमी झालो म्हटला. स्पीकरचा रेवेन्यू कमी जावंक ना. जवळपास 900 कोटी रुपया आमकां फाटल्या फायनान्शियल इयरा गेले 34 कोटी रुपया जे आसा पळय न्ही हो रेवेन्यू आमचो इनक्रीज जाल्लो आसा. आमी हांगासर सगळी लायसन्स परमीट जे आसा पळय न्ही एका फास्ट ट्रॅक पद्दतीन दिवपाक आमी ऑलरेडी सुरवात केल्ली आसा. आणि ताजी तुम्ही जो केस जी सांगल्या ती केस ऑलरेडी 27,78,150 रुपया आम्ही रिकवरी केले. 3 जणांक भितरले सस्पेंडूय केले. एकटो अजूनही सस्पेंडेड असा. त्याची ACB केस सुरू असा. ACB त्याची केस फायनलाईज झाल्या उपरांत किती आहा पळय न्हू ताजेर ॲक्शन घेतले. स्पीकर सर, टायम टू टायम आम्ही इंटरनल ऑडिट सेल जो असा पळय न्ही तो आमचो ऑडिट जे आहा इंटरनल ऑडिट हे कंडक्ट करता. आणि इवन दो प्रत्येक एक्साइज कमिशनर या प्रत्येक थंयसर वचूनही बी ते घेता. आमचे आमी डिस्टिलरी आणि वेअरहाऊसीस हाजेर आमचे 24/7 CCTV कॅमेराज असा. ताजेर आमी स्ट्रिक्टली विजिलन्स दवरता. आता आमी नव्यान एनफोर्समेंट सेल जो असा पळय न्ही वो इलिगल चेक करपा खातीर केला.